रातचे कितें ना कितें करून दी हय तेजे आपूण घरात येना पुती बांदून दवरले आपली आनी हे म्हाका हे फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू अनदर ब्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल. सो आयज हांव व्हिडिओ काडपाचें नाशिल्लें आनी आतां म्हटलें चला हो व्हिडिओ स्टार्ट करुया कित्याक काकीन कितें तरी हाडला खंय आयज पयर हाडलेलें तशेंच. सो पळोवया कितें हाडला तें. आतां म्हाका वयचें पडटलें कित्याक आयज सकाळीं अयांशाची मिटींग आशिल्ली आनी मिटींगेक गेलें आनी मागीर व्हिडिओ आसूं म्हटलें आयज स्कीप करतलें म्हणून. पूण आतां स्टार्ट करुयाच म्हटलो आनी काकीन कितें तरी दवरला थंय. ती कामाक येता हांगा खंय तरी तें सांगन तुमकां खंय तरी कामाक वयता ती. सो तेंगेर ती म्हाका कॉल करता दिसता मोबायल सायलंट आशिल्लो पळोवना हांवें आनी हांव आलें लसूण पेस्ट करपाक हांगा सामकें गुंग आशिल्लें. मावशेची 2 मिस कॉलां मागीर तिजी 2 मिस कॉलां. सो ती म्हणपा लागली आपणें कितें तरी खावपाक दवरला तें वचोन घेवन यो दवरला खंय तरी पळोवया खंय दवरलें. आनी काल तुमकां हांवें गॅस करपाक सांगलेलें सो कमेंट्स कोणें मारूना. पूण मावशेन आनी म्हाज्या आमची नेबर आसा तिणें दोग जाणांनी गॅस केल्ले. नेबर जी आसा तिणें सांगलेलें एक तर तूं काणकोण नाल्यार पणजे नाल्यार बेळगांव गेला आसतलें म्हणून. आनी मावशेन सांगलेलें बेळगांव बाळू मामा आनी कोल्हापूर 3 ऑप्शन सांगलेले. हितूंतले एक खंय तरी गेला. सो दोगांचे सारकें आसा. आमी गेल्ली बेळगांव तें तुमी कालच्या व्हिडिओन पळयलां आसतलें. सो गॅसींग सारकी आशिल्ली. टुक्का जो मारलेलो दुक्का काय टुक्का कितें म्हणटा तो सारको आशिल्लो. सो आतां वयता पयलीं टायम जालो 12:10 मिनटां आसा. पयलीं थंय वयता घेता कितें दिलां तें दाखयता तुमकां. खंय तें दाखयना हांव घर तेंगेर घरानूच तेणी सायडीन तिणें लावन दवरला खंय डबो. पळोवया कितें हाडला तें. पुती बांदून दवरले आपली आनी हे म्हाका हे दिसता म्हाका आनी खंयचें आसतलें. चल या ताकाय घेवन येयलें हांव स्कुलांतल्यान. आनी एक नेबर आसा तिणें कितें तरी दिलां म्हाका. पळोवया कितें दिलां तें आतां. आवय देवा. ओके हें दिलां म्हाका. हे फ्रायड रायस खंय पळोवया कसो आसा तो. हो दोतोरा वयन दिला. हे तेंगेले झाडाक लिंबू जाता आमचे शेजारी. ओके हे लिंबू आमच्या शेजारीन दिले. हे लिंबू आनी हे ते काकीन दिलं म्हाका कितें तरी रोस दिसता आनी चपाती. आयज जेवण बरें जातलें आमगेलें सगळें मेळ्ळें. रोस चपाती दिसता कितें तरी भाकरी काय कितें तरी दिलें म्हणून सांगता ती. आनी फ्रायड रायस तो म्हाका दिवना तो अयांशा करी सर सूप लागना म्हाका. आतां पळोवया कितें दिलां तें. ओके ही न्हू भाकरी गंवा पिठाची भाकरी ही गोड घालून. हे खतखतें कशें गेलां कितें तरी पळोवया खतखतें तें. सो ज्यो भाकरी दिल्या न्हू तेजी तुमकां स्टोरी सांगता. त्यो भाकऱ्यो ती म्हाका पयलीं आमी त्या घरा कडेन रावतालीं हांव आनी म्हाजो मिस्टर अयान जावचे पयलीं. सो तेन्ना ती भाकरी केली म्हणटा म्हाका दिताली. म्हाका आवडटाली खूब आनी हांव ट्राय करतालें करपाक पूण म्हाका ती कळत नाशिल्ली. आनी आतां खूब वर्सांनी कशी तिणें म्हाका आतां आयज हाडून दिल्या ती भाकरी खावपाक. आतां जेवणाचो टायम जाल्लो आसा. मागीर भाकरी जी आसा ती सांजची आमी च्यावे कडेन खातली सुशेगाद गरम करून बरी. आनी रोस जो आसा आतां जेवणार मेळ्ळो म्हाका. आनी तो पुलाव केला तो अयांशाक दिला तिणें. ती आमची दुसरी शेजारी जी आसा तिणें दिला अयांशाक. तो अयांशाकूच खावनी. अयांशाक आवडटा काय ना तो खबर ना म्हाका. आतां वो कितें हें दोतोरा वयन दिल्लो तुका तें हेल्दी तें घातलो मरे. ड्राय फ्रूट सुद्दां घातल्या मरे. काजू आय कॅन सी हियर. काजू गाजर देन हांगा कितें आसा हें पळय फ्लावर. अयांशाली मज्जात मजा मरे. बरें लागता रे हें. बरें लागता हो पुलाव. कितें म्हणटा तेका खबर ना म्हाका. अयांशालो उरलेलो वाटो म्हाका खावपा मेळ्ळो. बरो हा टेस्टी. अयांशाक मदीं मदीं केन्ना केन्ना दिता ती दोतोरा आवय जी आसा. आलू पराठा मेथी पराठा कसले पराठा करता तेन्ना अयांशाक दिता खावपाक. आनी आयज तिणें सगळे भाजी बीन आनी ड्राय फ्रुट्स घालून पुलाव केला. बरो जाला. अयांशान खालो उरलेलो म्हाका. सो फ्रेंड्स जेवली आनी अयांशाक न्हिदयला हें. आनी आतां जाल्या 4:45 आनी न्हिदलेलें हांव अयांशा फुडें बेश्टें दुसतो मिस्टराचो कॉल येयलो
आनी तेणे फाटले दिसांनी ते सोया चंक्स हाडून दवरलेले तो 1 म्हयनो हे आशिल्लो शिवराक. सो तेन्ना कितें ना कितें हाडटालो करून दी म्हणून, आनी ते हांवें तशें गुड्ड्या मारून दवरल्या. म्हाका तें कितें करपाचें तेंच कळना, म्हाका कळना म्हाका तितलें सोया चंक्साचें कितें करपाचें. एकदां पुलाव केला हांवें, तो बीन तितलो बरो जावना आशिल्लो. सो हांवें तें तशेंच लिपोवन दवरलेलें आनी तेका आयज खंयच्यान याद जाली म्हणून खबर ना म्हाका. आनी कॉल केला आनी म्हाका म्हणपा लागलें ते सोया चंक्स खंय गो. हांवें म्हणलें आसा दवरल्या म्हणलें. आयज आपल्याक रातचें कितें ना कितें करून दी हय तेजें सोया चंक्साचें, नाल्यार आपूण घरात येना. आनी हांवें म्हणलें पळयता मावशेक विचारता म्हणलें. मावशेन एक फावट सोया चंक्स चिकन टायप केल्लें बेस्ट जाल्लें, पूण तें म्हाका कळना तशें करपाक. मागीर तर तशें कितें करीत जाल्यार म्हणटा मागीर तांतयाची कडी म्हणटा, तांतयाची कडी चण्याचो रोस चिकन तिनूय तुगे म्हणटा सेम हे, फक्त म्हणटा इंग्रेडियंट्स जे आसा ते चेंज आसता, फक्त टेस्ट आसता तो सेम आसता. तांतयाची कडयेकूय तसो टेस्ट येता म्हणटा, चिकनाकूय तसो टेस्ट येता म्हणटा, आनी रोसाकूय सेम. हांव कितें म्हाका तें तितले मसाले बिसाले काडपाक कळना. हांव तें सेम प्रोसिजर एप्लाय करता सगळे हेका, तांतयाची कडयेकूय तें आनी चण्या रोस. आनी तो म्हणटा चण्या रोस आनी तांतया कडी तुगे म्हणटा सेम जाता. सो आतां तसले करपा भानगडी पडना. फक्त हांव रोस चण्याचो रोस म्हाका आवडटा तो इतलोच करता हांव. आनी तांतयाची कडी सुद्दां तेन्नाचें हांवें करूच ना. मागीर एकदम मागीर म्हणपा लागलो तांतयाची कडी तुगे म्हणपा लागलो तें चण्या रोस कसो केलो म्हणपा लागलो. आतां म्हाका सोया चंक्साचें कितें करपाचें तें चिंत्ता हांव. आतां पयलीं मावशेक कॉल करून विचारता कशें करता तें. जर सारकें जर कितें आसा जाल्यार करता, नाल्यार झोक मारलें थंय. सो फ्रेंड्स हांवें मावशेक विचारलें रेसिपी कशी करपाची. सो हांव ट्राय करता, जाता तशी पळोवया कशी जाता ती म्हाजे कडेन. आनी आतां सद्या 5:15 जाले, मागीर म्हाका हेंचो होमवर्क बीन घेवपाचो आसता. सो आतांच करता हांव सोया चंक्स. सो हांवें एकूच पॅकेट करपाचें डिसायड केलें की फर्स्ट टायम करतालें. सो पयलीं हांवें उदक घालून पयलीं धुवन घेतलें सोयाबीन, आनी मागीर गरम उदक केलें आनी तितून घातलें, फुगोंक दवरलें मातशें 10 मिनटां. तितलें म्हणल्यार हांवें हांगा कोथमीर, आलें आनी 2 मिरच्यो आनी लसूण 5-6 वांटून घेतली, ग्रेवी केली. आनी हे पळया हांगा 10 मिनटांनी हांवें हे फुगोंक घातलेले सोयाबीन काडले तितूंतले आनी पिळून घेवपाचे सारके. आनी मागीर मीठ घातलें आनी हळद इल्ली घातली आनी मिक्स केलें बरें. आनी जी हें केल्ली ती कोथमीर बीन घालून ग्रेवी केल्ली ती मागीर तितून घातली, मॅरिनेट करपाक दवरलें सोयाबीन. मागीर एक कांदो घेतलो आनी एक नाल्ल फोडलेलो सारको, एक नाल्लाची हांवें सोय घातलेली. आनी हें पळया पॅन घेवन तितून तेल घातलें. तेल घालून तितून तो कांदो जो उबो चिरला तो आनी सोय दोनी मिक्स भाजून घेतले बरें मोव जायसर. तळसून घेतले सारकें. मागीर एक टोमॅटोचे हाफ केल्लो, हाफ टोमॅटो आनी 2 कांदे घेतलेले मिडियम सायज. आनी ही पळय हांगा सोय वांटूंक दवरल्या मिक्सरान. आनी हांगा सोयाबीन जो मॅरिनेट करपाक दवरलेलो 15 मिनटांनी काडले मागीर. आनी तितून मागीर तो 2 कांदे चिरलेले बारीक ते आनी हाफ टोमॅटो कट केल्लो बारीक ते घालून शिजोवंक दवरले मातशें आनी धांपून दवरलेले. मागीर 10 मिनटांनी शिजला काय ना तें पयलें मातशें शिजोवंक जाय जाल्यार मातसो टेस्ट बरो येता सोयाबीन. आनी इतलो घमघमीत वास सुटलेलो चिकनाचो, सारकें चिकनाचो वास येतालो. मागीर बरें शिजतकीर मागीर तितून ती सोय आनी जो कांदो हांवें मिक्सरान वांटलेलो तो घातलो, ती ग्रेवी घातली आनी मिक्स केलें बरें. आनी मागीर गरम मसाला, चिकन मसाला घातलो, सुर्या मसाला 1 पॅकेट बारकेलें आनी 1 मॅगी क्यूब आनी मीठ मागीर टेस्ट करून पळयलें. पयलीं हांवें तें मॅरिनेट करतना घातलेलें सो मागीर मातशें कमी घातलें. आनी गार्निश करपाक कोथमीर घातली आनी इतलें टेस्टी जाल्लें, फ्लेवर येयल्लो सामको चिकनाचो
घमघमीत वास सुटलेलो. सोयाबीन चिकन केला हांवें आनी बेस्ट सामको घमघमीत वास सुटला आनी आय होप बरें जाल्यार पुरो म्हणटा हांव. नाजाल्यार मावशेची ठोकून दिवपाचें, मावशेन रेसिपी दिल्ली म्हणून. जर बरें जायना जाल्यार मावशेचें नांव सांगपाचें आनी जर बरें जालें जाल्यार हांवें युट्यूबार पळोवन केलां म्हणून सांगता. जस्ट जोकिंग. बाय बाय.